सांगचें म्हणल्यार कितें, काल हांगासर उदीक येवन आख्खो रस्त्यार उदीक येवन हांगासर लोकांच्या घरांनी मांडांनी उदीक गेलें आनी अशें उदीक येयलें, फ्लो येयलो की अक्षरशः भितूर आमच्या दर्याचो बी व्हडलो कसो तसो फ्लो येयलो हांगासर आनी पळोवण्या सारकें सामकी भयानक जाल्ली स्थिती हांगासर. लोकांच्या आख्ख्या घरांनी बी उदीक आनी हथसर एक बायकवालो तो बाबडो व्हांवून गेलो म्हणजे तेजें नशीब बरें आमच्या सांतेरीन आनी घाटेश्वरान ताका वाचयलो. कित्याक नाल्यार तो अक्षरशः गेल्लो न्ही, कोणाक काय साम पता कळचो नासलो की बाबा खंयचो भुरगो कितें आहा तो. गाडी सुद्दां तेजी घेतली साकवाक थंयसर तो शिरकालो आनी तेज्या वांगडा आनीक 2-3 गाडयो अश्यो बँड जाल्ल्यो की व्हांवून वयपाचे स्थितीर आसल्यो. हांव हेका म्हाका एकूच सांगचें पडटा की हे प्रशासन आसा, आमची म्युनिसिपालिटी आसा, चेअरपर्सन आसा, आमचो आमदार आसा, तेंच्यांनी हेजेर तोडगो कितें काडलेलो. पावस येतलो म्हणून पयलीं सांगला आनी आतां ऑलमोस्ट मे म्हयनो सोंपात येयलो आनी पयलीं कशें आसलें, पयलीं मे म्हयन्या पयलीं सगळे खोळयो बिळयो रेडी आसताल्यो. पण हेंचें कशें जाता, हेंचे कोण बुडलो कोण मेलो की मागीर ही खोरी बिरी घेवन येता. ही परिस्थिती आमची म्युनिसिपालिटीच्या आनी हेका जबाबदार म्हणटात हांव म्युनिसिपालिटीच आनी आमचो आमदार. कित्याक सांग, आतां तो पळोवंक येता, हेज्या पयलीं केन्नाच तो रस्त्यार देवोंक ना आनी तोय बी कसो आमी आतां काल आमचे लोक भिजत आसले हेका छत्री बित्री धरून. म्हणजे आमी कोण आनी हो कोण, आमी तुका निवडून हाडला. तुवें तसो येवंक जाय हांव म्हणिना, पण तुवें येवंक जाय न्ही, ग्रावंड रुटार येवंक जाय. तुमी म्युनिसिपालिटीन तुमी AC कॅबिनान बसता, AC गाडयांनी भोंवता आनी हांगासर कितें जालें कोणा आमी रस्त्यार येवपाचें, लोकांनी रस्त्यार येवपाचें आनी तुमी हांगासर पळोवपाचें आनी वयपाचें आनी सांगपाचें ना आमचें तें हे टेंडर जावंक हे जावंक ना. केन्ना जातलो? लोक मेलेकूच तुमी टेंडर, तुमकां कितें जाय पळय तेन्ना तुमी रोखडे इम्प्लिमेंट करता आनी पास करून उडयता, तेन्ना तुमकां कांय लागना. आनी अशें कितें आसता पळय तेन्ना तुमकां टेंडर ना, ते हे काडूंक ना ते काडूंक ना जाता. पण हांव लोकांक आतां म्युनिसिपालिटीक सांगता की हे आतां आजून हो निकतो टेलर आहा, पिक्चर आजून सुरू जावपाचें आहा, तेन्ना हेच्या पयलीं कितें आहा तें काम करून घ्या सगळें सारकें. नाल्यार मागीर आमी कितें म्हटलें तुमकां मागीर तुमी हें करूं नाका. खुबदां हांव सांगूंक सोदतालो पण विसरतालो. आयज काल एक रायन बाब आमचो रायन ब्रागान तेणें एक स्टेटमेंट केलो, तेच्या थंयसर अशेंच उदीक येयलें, तेणें JCB बी घालून तेणें कितें स्पेसिफाय केलें की आमचो मायकल बाब काम करूं शकता, तो आपूण स्वता हें करून. जाल्यार आमचो आमदार डायनेमीक म्हणटा तो संजय बाब आनी यंग आसा म्हणटा, पण काम खंय करता तो सांगता. ते असं स्टेटमेंट दिता की आपल्याक 5 वर्सां 6 वर्सांच जाली, मानता 6 वर्सां जाली, पण दिलेल्या लोक शिवोलेन पयलेच वर्स तिजे येवन तिणें थंयसर डेव्हलपमेंट दाखयलें. एक घेण्यासारकी गोश्ट. आनी आमच्या हांगासर 40 वर्सां आसा तीच परिस्थिती आहा, कांयच डेव्हलपमेंट सारकें न्ही. एक तेणें फक्त तो बस स्टँड मारला, तो बस स्टँड न्ही, तो गोरवाचो स्टँड, तो बस स्टँड म्हणिनात तेका. आनी कितें आहा सांगचें म्हाका तुवें, कांयच ना. आनी हांव आतां तेंची महिला मंडळां आनी ते यूथ हे आहात पळय ते आयज काल खंय गेले, जेन्ना हे उदीक येयलें पळय तेन्ना आमची भयणी भावां बायलां बी आहली तेंच्या घरांनी उदीक गेलें, तेन्ना ही लोक खंय आहले, तेन्ना खंय न्हिदले हे लोक. जेन्ना तुमचो कोण व्हडलो येवपाचो आसा पळय तेन्ना तुमी सगळ्या लोकांच्या घरांनी रात दीस भोंवतात. आयज काल कित्याक येवंक ना तुमी? हो प्रश्न मोठा. मागीर हेका तुमी येवंक जाय न्ही, असले हेका येवंक जाय, तेन्ना तुमी कोण येना.